बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सुर्वेसपूर तुमची सोवे आसूं. आयचे मिसाचे बलिदान आमी भेटयता सोपून केल्या फिलिसिना विएगस पयल्या वर्साचो उगडास, त्याच बरोबर जेरोमीन गोन्साल्वीस तांकां देवान सुर्गीचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण आमी मागतना आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समरमता मारिया गोन्साल्वीस, 21st बर्थडे आपलो समरमता जोएल डिसोजा आनी आपल्या लग्नाचे वरोस समरमता एलिस्टर आनी लियन रॉड्रिगीस. तांचे देवान आपलो आशिर्वाद घालून तांकां आपल्या देणेनी बोल्ल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. बाबू नायचे दिसा शुभ वर्तमानान जेजू आपल्याच कुडी रोगताचो आमकां उगडास करून दिता. जो कोण आपले मांस खाता रगत पियेता तो सासणाच्या जिवीत झोडूंक पावतलो हें जेजू आज आमकां सांगता. आनी ह्याच बाबर्थान आज आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता. ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेता आसतना ह्या सासणीक जिविताक सदांच आमी आशोवंक, ह्या सासणीक खाणा खातीर आमी सदांच तांतयेवंक आनी भुकेवंक जेजूची कृपा आमकां मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन भुक्तीपणी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांचो आमच्या चुकीचो आमी उगडास करुया. आनी आमच्या पातकाची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बंदो म्हजो पुण्या उच्चारून सांगता, मोलान शिदून तोरान उच्चारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोरपटपा. ह्या पापाचो घेवन सदांच सांगपाक मेळ्ळी. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बंदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो आमची मागणी देवाक आमी उबारुया. प्रितीच्या बाबा, आमी तुजी भुरगीं हांगा एकठांय जाल्या.
आमचे मोदें तूं राव आनी आमची मागणी आयकून घे. तुवें आमकां भावार्थाचे ओमळीक देणें फावो केलें, तशेंच तुज्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणान सासनाक आमकां वांटो दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमीन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जेरुसाल्यांत आसलेले पवित्र सभेचेर आड एक व्हड पिडापीड सुरू जाली आनी सगळीं धर्मदूत मात भायर रावन जुदेयांत आनी सामारियांत शिंपडली. भक्तिवंत मनशांनी इस्तेवाक निकिपिल्लो आनी ताचे पासत व्हड दूख केलें. पवित्र सभेचे निसंडन करूंक सावलो वावुरतालो. घरांत घर भितर सरून दादल्यांक तशें बायलांक भायर काडून तो बोणकुणीन घालतालो. पूण शिंपडलेलीं तीं जोळी मोळीं शुभ वर्तमान शिंपडायत गेलीं. असो फिलीप सामारियेच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मोदें ताणें क्रिस्ताक परगट केलो. ताच्या विस्मितांची खबर आयकून वो आपणे काशा ती पळयलेलीं देखून फिलीप परगट्टालो तो संदेश पोचीन एका मनान मानून घेतलो. जायत्या देंवचार बसलेल्या थंय मेले आत्मे भायर बोब मारून भायर सरताले आनी पुस्कोळ आर जाल्लीं आनी तोंटी बरीं जातालीं. हाका लागून त्या शारांत व्हड कुशालकाय वसताली. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक तालयो पेटात. सगळीं म्हणुया. प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक तालयो पेटात. प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक तालयो पेटात. ताच्या नांवाचे मोहिमेक गितां गायनां घोडात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजयात. देवाक सांगात कितलीं विचीत तुजीं कर्तुत्वां. जबाब. प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक तालयो पेटात. सगळी पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा. तुका गायनां गायता. तुज्या मानाक गितां घोडटा. येयात आनी देवाचीं कर्तुत्वां पळयात. आमकां तोटाक कोत्ता तसलीं मनशां मोदें घोडिल्लीं विस्मितां. जबाब. प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक तालयो पेटात. दर्याची ताणें केली सुकी बाट आनी न्हंय उतरून सुक्या पावलांनी ती पोलतोडी पावली. ह्या पासत ताचेरूच आसूं आमचो संतोश. आपले पोतवेन तो सदांकाल राजवट चलयता. जबाब. प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक तालयो पेटात. उद्गार. उबी रावया. Soles poram soy, soles poram soy, soles poram soy soy. Soles poram soy, soles poram soy, soles poram soy soy. जी कोण पुताचेर विस्वास देवता तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तुमकां नव्यान जिवन करतलो. Soles poram soy, soles poram soy, soles poram soy soy. Soles poram soy, soles poram soy, soles poram soy soy. Surves por तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुवाळा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
चिसून लोकांचे उरपोंचीक म्हळें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कधीच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कधीच तान लागची ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी विस्वास दवरिनात. म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजीशी येतली आनी म्हजेशी येता तांकां हांव बरो घालचो ना. म्हजी खुशी करूंक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक हांव स्वर्गार तावन देंवला. आनी साणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खुशी ही, जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यात तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचें न्हय. पूण निमाण्या दिसा तांकां सगळ्याक हांवें जिवंत करचीं. हीच म्हज्या बापाची खुशी, जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास दवरतात तांकां सगळ्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यांत जिवंत करतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हज्या इश्टानो 1970 वर्सा व्हिएतनाम ह्या देशांत एक व्हड मारेकार झूज जालें आनी ह्या झुजांत जायत्या लोकांक बंदखणींत घालचें पडलें. आनी तातूंतलो एकलो आसलो म्हणल्यार त्या गांवचो बिस्प साहेब, ताचें नांव फ्रांसीस. 13 वर्सां हो बिस्प साहेब ही बंदखणींत उरलो. सॉलिटरी कन्फायनमेंट म्हणल्यार एकल्याकूच त्या बंदखणींत ताका दवरलो. आनीक भाव भयणो, ताका कांयच सवलती नासल्यो, भायर सरूंक जायनासलें, कोणेनूच ताका भेट करूंक येवंक जायनासलें. एकूच सवलत ताका आसली म्हणल्यार ताणें चीट बरोवंक जाताली. आनी भाव भयणो, यादनी कसो दर दिसा मिसाचें बलिदान समारंभूंक ताका खूब ही इत्सा आसली, ताका हो आवड आसलो, पूण समारंभूंक मेळनासलें. आनी ह्याच खातीर चीट बरयता आसतना तो आपल्या इश्टाक अशें बरयता, म्हाका एक म्हजें जें वखद आसा तें तुमी म्हाका पाठोवन दियात. म्हजें जें वखद म्हाका घेवचें आसा दर दिसाक तें तुमी म्हाका पाठोवन दियात. आनी भाव भयणो, तांच्या इश्टांनी बॉटलीन घालून ताका वखद कशें सोरो आनी तातूंत थोडे उंड्याचे कुडके ताका धाडून दिले. आनी भाव भयणो, थोड्या जे जेल एटेंडंट्स आसले तांणी ताका बोडयेचे कुडके दिले. हाचे ताणें आपल्याक एक धाकटुलो खुरीस केलो आनी दर दिसा हो बिस्प साहेब 3 वरांचेर जेन्ना जेजून प्राण सोडलो त्या वराचेर ताळटार आपले थोडेच ह्या सोऱ्याचे थेंबे घालतालो, तातूंत उदक घालतालो आनीक आपलें मिसाचें बलिदान गुप्ती तो सोमरमतालो. हें भाव भयण ताणें 13 वर्सां दर दिसाक ह्या जेलींत हें मिसाचें बलिदान आपल्या सासणीक जिविता खातीर सोमरमलें. आज भाव भयणो, शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां उगडास करता, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कधीच भूक लागची ना आनीक म्हजेर विस्वास दवरता ताका कधीच तान लागची ना. दर दिसा हेंच उंडो आनी सोरो जेजूच्या मासा रोगतान ह्या आल्ताराचेर बदलता आनी ह्या जेवणा वरवीं जेजू आमकां सासणीक जिवीत फावो करता. आनी भाव भयणो, शेवटाची कांय बरी उतरां जेजू आमकां म्हणटा. हें समोरुमल्या उपरांत आमकां कितें मेळटा? पुताक पळयता आनी ताचेर विस्वास दवरता ताका सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवन करतलो. आनी भाव भयणो, दर दिसा कितली आमची क्रिस्तांव भाव भयणां ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतात. दुसऱ्यो रेटावळी कामां आसुनूय आपलो दीस ह्या पवित्र मंदिरांत येवन मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आपल्या जिविताक ओतमीक गोठाय घेवंक जायतीं आमची क्रिस्तांव भाव भयणां प्रयत्न करतात. आनी भाव भयणो, हेंच घडोवंक गरज. जायतीं आमची भाव भयणी घोडेक कामान गुंतलेलीं आसलेल्यान आयताराची तरी ती मिसाक येतात आनीक आयताराचे सगल्यांनी मिसान येवंकूच गरज. आनीक जायते पावटी भाव भयणो, ह्या कोरोनाच्या काळान घोडेक हे मीस ऑनलायन घोडेक जाले, कित्याक
पवित्र देव मंदिरां बंद आसली. पूण आतां भाव भयणो उक्ती जाल्यात, पूण आमकां घोडेक ती सोय जाल्या ऑनलायन मीस आयकूंक. ऑनलायन मीस घोडेक जी कोण घरांत दुयेंत आसात येवंक जायना तांकां एक संदी. पूण भाव भयणो जांचे लागीं घोडटा तांणी पवित्र मिसांत हाजीर जावंक गरज. कित्याक मीस संपूर्ण जाता, द मास इज कंप्लीट ओन्ली वेन वी रिसीव द बॉडी एंड ब्लड ऑफ क्रायस्ट. मीस पूर्ण जाता, सोपूर्ण जाता जेन्ना आमी येवन जेजूची कूड आनी रोगोत शेवता. तर घोडटात आनी येवन ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवचो. पूण जांचे लागीं घोडीक घडोना, जायते आमचे भाव भयण दुयेंत आसात, जाणटी आसात, ती ह्या ऑनलायन मिसांतल्यान घोडयेक वांटो घेतात. ती एक कुशीन दवरपाची खबर. दुसरे सुवातेर भाव भयणो दर दिसाक ह्या मिसाच्या बलिदानान जेजू आपणाकूच मोडून दिता. जे भाशेन उंडो आनी सोरो मोडटा आनीक ह्या हाजीर जालोल्यांक दिता, तीच भाशेन ह्या मिसाचो फोड म्हणल्यार जेन्ना आमी परतून घरा वेता तेन्ना आमी दुसऱ्या खातीर आमी मोडूंक गरज. म्हजे सेवे वरवीं, म्हज्या जिविता वरवीं दुसऱ्याच्या गरजांक आनी आदाराक आमी पावूंक गरज. हो जावंक जाय भाव भयणो फोड दर एका मिसाचो. बेश्टीच आमी मिसाक येयली, परतून घरा गेली, कांयच करूंक ना, दुसऱ्या दिसा परतून मिसाक येयली, हें जावंक फावना. दर दिसा म्हजे सेवेंतल्यान, म्हजे चाकरेंतल्यान हांवें कितें तरी दुसऱ्या पासत करूंक गरज. आनी निमाणे सुवातेर भाव भयणो पयच्या दिसाक हांवें उगडास केलोलो. आमच्या भुरग्यांक घेवन आमी मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवं. नाजाल्यार भाव भयणो हे आमच्या भुरग्याच्या काळजांनी केन्नाच हो मिसाचे भेटेचो मोग लागचो ना. आज घोडयेक आमी यादनीक जावंक पावल्या, कित्याक आमच्या आवय बापायनी दर दिसाक मिसाच्या बलिदान वांटो घेवंक आमकां फोर्सान घोडयेक ताणें धाडलें. आनी ह्याच खातीर हो मिसाचे भेटेचो मोग आमच्या काळजांनी रिगलो. हे यादनीकपणाचे आपोवणे आमच्या काळजांनी रिगले. आज बाबूनो आवय बापूय कशी आमची जबाबदारी ही आमच्या भुरग्याच्या काळजांनी हो मिसाचे भेटीचो मोग तांच्या काळजांनी घालूं. आनी थोड्याच वेळान आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या आल्तारार उड्या सोऱ्या रुपान आयलो. जेजू आपणाकूच ह्या बलिदानांतल्यान मोडून दितलो. आमी त्या जेजूक शेवतल्यांनी जेजू भाशेन दुसऱ्याकूच आमचें जिवीत ओरपूंक आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. भेटोनेक आमी गायन गावया. C14 देणी आमची, पान 30 आनी 4, C4 पेज 34. देणी आमची भेटोंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोनां तूं गोड पिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता, तोमा उनो आल्तार हाडटा, ताका सोरोस समोर पिता. आमचे सुद्दू सोर्बेट वयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे जातलो. म्हज्या भाव भयणीदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमे आमच्या नेके पवित्र बेच्या दावा सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बाबा,
हे पास्क पोरबेचे समोरमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोषपुरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो योद्न तुका दिसान दीस भेटून आमच्या असोक्त सैमान नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पुणोदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा, तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सुर्गीचे सर्व दोलबा निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Dolbaranco sorbespor tu, sorgani संसार मोला तुझ्या वैभवा, उसळी तुका सोर सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचो. उसळी तुका सोर बाबा, खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. दुसरो उदका दिवन बाबार्थाचो गोड परगोटुया. सुमया जेजू, आमी ओंडो खाता आनी एक काल्सितले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवचो आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणीची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची गोड अनुगत शेवतले आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवाचो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजें पोरचुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगती, भाग्योन सुसे तिचो पोती, भाग्योन धर्म दता, भाग्योन सुसे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बाबा सुरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज सामका येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत सोदिसपटाक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक तशी आमची पदकां भोगूस आनी आमकां ताणें पळय दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या शेण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रास चलयताय सासनाच्या सासना सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबी आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती वाटुया. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सोगली आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू यो तुयो क्रिस प्रसादा वेडार आमी गायन गावया. D30 5 60 आनी 4 D31 पेज 64. Lord, I'm God.
bodungyo monartirai paparta kushu kodai viswasa kaza pedo ya chona deva belya chamoka monartirai paparta kushu kodai viswasa kaza pedo ya chona deva belya chamoka Ogar Jesu yo tuyo Baba boli bedobyo Kazadam charavumyo Chividam chebodubyo सगळीं उबी रावया सर्वेस्परा आमच्या बाबा आमची सोडवण समोरुंबून आमी तुका गोवाचो उंडो दाखाचो सोरो भेटयतात आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलें ह्या भोव अमोलीक देण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोसाक आमकां सोलामती पावय हे आमी मागता हे आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे ओळखार Elbesu Kursai Bini Tuge Amchi Rani Aikon Tuge Gimai Tuja Urgyachi I want to give my to just Guryachi Magni Ami Magda Mai Amche